3 तारखेर मार्चाचे 3 तारखेर सांजचे टायमार असल्या टायमार एक इन्सिडेंट जालो आनी आमचो गांवचो भाव विलेज पंचायत कोर्ताली तो मायकल देसा हाका कोणें तरी एकल्यान तेचे तकलेर रोड मारलो आनी ताका भरपूर हांगा तकलेक मार लागलो आसा आनी ते दिसा ताबडतोब हांवें PIक फोन केलो आनी PIक सांगलें जाता तितले हेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी तें एक्शन जेन्ना ताका मारलो तो मनीस धांवलो म्हणटच म्हाका दिसता पुलिशेन आमी जेन्ना सांगलें PIक सांगलें तेणें ताबडतोब आयज ताका धरून ऑलरेडी अरेस्ट केल्लो आसा. हो इन्सिडेंट कित्याक जालो हें आमकां इन्क्वायरी करपाची गरज आसा आनी सारकें हाचेर एक्शन जावपाक जाय. हांवें PIक ऑलरेडी आतां इन्स्ट्रक्शन दिलां, PSIकूय आतां इन्स्ट्रक्शन दिलां, जाता तितले बेगीन हाका हाचेर एक्शन जावपाक जाय. आनी म्हाका हांव आनी चड करून PIक तशेंच स्टाफाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा ताबडतोब ताका धरून हाडून आयज ताका अरेस्ट केल्लो आसा. आनी असल्यो जे कोर्ताली इन्सिडेंट जावपाक जायना, कितें असले तर इन्सिडेंट जाले जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे हांगासर आमकां भरपूर प्रॉब्लम जातलो आनी हाचेर एक्शन जालें जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे कितें हें जें कितें गांवांत जाता हें इतलें जावपाक पावपाचें ना आनी तें ताबडतोब हांवें PIक सांगलेलें आसा हाचेर एक्शन जावपाक आसता. म्हाका हाचेर स्ट्रीक एक्शन जावपाक जाय. जो कोण इन्सिडेंट करता ताका बेश्टो असो सोडपाचो न्हू, ताचेर एक्शन जावपाक जाय आनी जे मेरेन एक्शन जायना ते मेरेन आमी ताका वोगी रावपाना. कित्याक असले इन्सिडेंट जावपाक जायना. आयज फाल्यां तो करतलो, फाल्यां दुसरोय करतलो, ही एडवांटेज आमी दिवपाक शकनाय. कळ्ळें तुका न्हू, एवरी टायम आमी वोगी रावपाकूय शकनाय. ताका लागून हांवें स्ट्रिक्टली हेका PIक सांगलेलें आसा जाता तेजे बेगीन तुमी ताचेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. ना एक्चुली तें सारकें न्ही. सो हें असॉल्ट जालें तें खूब हें जें आसा वायलंस हें. सो एज अ पंच मेंबर तो जस्ट विचारपाक गेल्लो थंय, म्हणल्यार तांकां रिक्वेस्ट केल्लो तेणें की थंय बसूं नाका म्हणून पिवपाक. सो तें विचारले बरोबर तेणी तेजेर अटॅक केलें. सो म्हाका दिसना हें तेंचें डिसिजन सारकें आशिल्लें अशें म्हणून. सो तेणी अशें करपाचें न्ही आशिल्लें. सो सेकेंडली आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा की हे जे गाडी बी आसा पळय ते ऑलरेडी थंयच्यान काडपाचे अशें म्हणून. सो अकॉर्डिंग टू द पंचायत रिकॉर्ड दोस गाडयेस आर वॉट एवर आर दे लिगली इन्स्टॉल देर ऑर इट इज इलिगली इन्स्टॉल देर? तुमकां आतां इन्क्वायरी जातली. आमी ऑलरेडी आतां एक इन्स्पेक्शन करपाचें हें केल्लें आसा. सो अकॉर्डिंगली आमी इन्स्पेक्शन करून तें फायंड आवट करतले आनी तेजेर एक्शन घेतली. इलिगल आसा जाल्यार ते काडून तुमी उडोवपाचें डिसिजन घेतलें सो दॅट असल्या प्रकारचे प्रकार परत मुखार हेजे मुखार जावचे ना. ओके. बाब मायकल देसा, यू आर द पर्सन हू गॉट इंजर्ड सिरियसली आनी तुजेर जो प्रहार जाला एज अ लोकल पंच म्हणून तुका कितें दिसलें जेणे करून तूं थंय गेलो आनी तांकां तुवें विचारलें की बाबा तुमी हांगा पिवपाक बसूं नाका म्हणून? वॉट इज द फॅक्ट एक्झॅक्ट फॅक्ट म्हणल्यार कितें ते जायते पावटी थिंगा लोक म्हणटा पंच आसा थिंगा पितात, कोण पंच एक्शन घेयना, पंचायत एक्शन घेयना. सो जेन्ना पास जातालो जायत जाण सगळीं थिंगा बसून पिताले. सो हांवें ताका म्हणलें बाबा थिंगा पयलीं ताका वसात म्हणून सांगलें. वचून सांगलें तेणें फाडलें म्हजें कितें पायप मारलें. सो म्हाका ब्लिडींग येवपाक जालें. सो हांव कितें म्हणटा तुमी थिंगा पिवपाना आनी हांव पुलिसांकूय मागता आनी ते केस बेगीन तो धांवलो मारून गेलो. पूण पुलिसांनी 2 दिसां भितर ती केस सॉल्व करून काडली आनी ताका 21 साल ताका दोन हाडलो. सो हांव पुलिसांकूय मागता की थिंगा पेट्रोलिंग करचें कितें आयज आनी म्हाका जाल्यार फाल्यां आनी कोण जावपाक शकता. सो थिंगा पेट्रोलिंग करचें आनी थिंगा ते गाडी आसात तें आमी काडपाक सरपंचाक सांगलें ते गाडी आमी काडचे. सो ती गाडी आसल्यार ते थिंगा पिवपाक बसतले. ते गाडे काडले जाल्यार आमी सगळे ते क्लियर जातले. सो एज अ लोकल पंच म्हणून तुवें थंय कायदेशीर बाबी आसा त्यो लक्षांत दवरपा खातीर तुवें तें एक्ट केल्लें, पूण तुका तेजें हें भोगचें पडलें कितें तेंगेले वटेंतल्यान रिवोल्ट फॉर एटिट्यूड तेंचो आसा तो तुका सगळो बेर करचो पडलो. म्हणजे इन शॉर्ट तूं कितें मॅसेज दिवपाक सोदता ह्या एक्टांतल्यान लोकल्सांक? म्हणजे बाबा बऱ्या गेल्यार फाटीर येता म्हणटा पळय तशी गजाल जाली ना ही. सो हे जे पळय भायले नॉन गोवन्स कोणेवर जे मायग्रंट जे पळय हांगा सेटल जाल्ले आसा ऑर दे आर स्टेईंग इन अ रेंटेड हावजीस वेर एवर, दे आर सपोज टू बिहेव प्रॉपरली इन बरे भशेन तेणी रावपाचें, आपलें जिवन जगपाचें, जोडपाचें, कितें करपाक वचपाचें. पण तेणी जर असो कायदो जर आपल्या हातीन घेवन जर ते आपले लोकल्साचेर जर अशें एटॅक आनी दॅट टू ऑल्सो रेप्रेझेंटेटीव, पब्लीक रेप्रेझेंटेटीव एज अ पंच, पंचाच्या सारक्या मनशाचेर जर असो एटॅक जावपाक लागलो जाल्यार सामान्य मनीस, सामान्य कॉमन मॅन आसा तेजी कितें अवस्था? तेचेर जावपाक शकता. पंचायत मारलो फाल्यां आनी कोण सांगतालो तुमी वच म्हणल्यार तेकाय मारूंक शकता आनी मोव जावपाक शकता.
सो हांव म्हणटा कितें ते कोण ते भायले आहाय तेन्ना आपल्याक रावचे बरे भाशेन रावचे आनी गोंया तुमी अशें करून करचे न्ही दुसऱ्याचे अटॅक करचे न्ही. Yes. Madam, as a ex-Sarpanch of Kordalim Panchayat and present Panch of the Kordalim Panchayat, what message you would like to give on this incident? See, first of all, before giving the message, म्हाका आख्ख्या गोंयकारांकू इन्सिडंट जाल तो एक्सप्लेन करपा जायो. यू नो ते दिसा मंडे तो कार्निवाला फ्लोट आहलो वास्को आनी जेन्ना हांव आमचो भाव कोणागे फंक्शनासून वयतालो ही रोड सायड तो हे सगळे मायग्रंट्स आहाय ते बसून थिंगा सोरपिताय तो तेणें चोयलो आनी बींग अ पंच सगळ्यांची बोटां पंचाचेर आसता पंच कित कोताय सो आमचे नो डावट पेट्रोलिंग चालू आसता बट ते 9 o'clock टायमाचेर तुगेले हायवे सायडीन पिताय म्हूण तो थांबोवन फकत तो इंचारूंक गेलोले कामाक तेजेर काडून हे रोड काडून मारून तकली फोडटाय आनी रोगदां आवताय वीच इज हाफ अ क्रायम. आनी हे मायग्रंट्स तो मनीस जावन आसा मिस्टर कृष्णा यादव म्हणटाय तो नेटिव्ह फ्रॉम वाराणसी UP आनी रावता पिडणी नागवा. पिडणी नागवासून हो कुट्टाड येता आनी कुट्टाडे आमगे पंचाचेर असॉल्ट करता आनी आयज जेन्ना आमकां कळ्ळें तो खूंय कोणा बरें काम करता कोण चंद्रू भिंगी म्हणलो चंद्रशेखर भिंगी म्हण ठाकवाडेचो आनी तोय बीन आसलो आतां येयलो हिंग पुलीस स्टेशनार. म्हणजे एकूच आय फर्स्ट ऑफ ऑल आय रियली एप्रिशिएट आमच्या वेर्ना पुलीस स्टेशनाक. सी जे दिसा इन्सिडंट जालो आनी म्हाका कोण तरी थिंगसून फोन केलो तुमची पंचा माल म्हूण इमिजिएटली आय कॉल्ड आ MLA. MLA was busy with some function. I really appreciate our MLA function सोडून तो इमिजिएटली आम पावचनी पयलो डॉक्टर सिंग पावलो. तेणें इमिजिएटली पुलिसां कडेन कॉर्डिनेट केलें PIयाकूय कॉर्डिनेट केलें. आय रियली थँक आ PI मिस्टर नेल्सन कुलासो अंडर हीज गायडन्स आमचो यंग PSI महेश बोमकर म्हणलो ही हॅज रियली डन अ व्हेरी गुड जॉब. इट वॉज अ ब्लायंड केस. एक मनीस एक मायग्रंट थिंगा रस्त्या सायडीन रावन आमच्या पंचाचेर मारून तकली फोडून हाफ मर्डर करून धांवता आनी वी डोंट हॅव एनी टीम लायक फॉर एग्जाम्पल आमचो हेड कॉन्स्टेबल विदेश नायक, हेड कॉन्स्टेबल सुदेश देसाय, पुलीस कॉन्स्टेबल सतीश लकांडे आनी अरविंद पुलीस कॉन्स्टेबल अरविंद हे आपणागेले टीमी घेवन तेणें ताबडतोब इमिजिएटली सी त्या दिसा न्हू आमी 12 देखून येयलीं रावलीं. जे दिसा असॉल्ट जाला रातची 12 MLAनूय बीन आमकां सांगलें आपूण येता म्हणलें सर तूं आनी येनाका आम चोयताय सपोज तूं गरज पडली जाल्यार आमी आपयताय म्हूण. सो आमी 12 देखून रावलीं एंड आमी पुलिसांक एकूच सांगलें आमकां जोरी तर हो मनीस मेळना हांव आख्खे कुट्याडकारां एकठांय कोतोलें. बट आय रियली एप्रिशिएट आमच्या वेर्ना पुलीस टिमीक बिकॉज इमिजिएटली विदीन 2 दिसां भितर ही ब्लायंड केस तेमी सॉल्व केली आनी आयज हो मिस्टर कृष्णा यादव म्हणटाय तो भितर जेलींत आहा. मुगेली एकूच मेसेज ह्या मायग्रंट्सांक तुमी आमगेल्या गांवां येयल्याय बरे भाशेन काम कराय आनी वसाय. तुमी जर तर हे भाशेन आयज तुमी पंचाक असॉल्ट कोताय हाल्यार आमचे लेमॅन आमकां कित सेक्युरिटी आहा. अ स्ट्रॉंग मेसेज टू द गव्हर्मेंट प्लीज टेक एक्शन. No doubt, police are under a Home Minister who is the CM. Give strict messages to your all the police under your this saying, "Amka so the Goinkaran security na then what is this? Goinkar local sort of panchak security da is why." जर आमकां न्ही कितें आमकां बायल मनीस पंच जावन बायल मनीस सरपंच जावन आनी आमकां केसो सेक्युरिटी हा ह्या मायग्रंट्सां बरेक. So it is my strong message to all these migrants. Or culprit Krishna Yadav from Varanasi UP जो रावता पिडणी नागवा येणे जे असॉल्ट केला तेका 2 दिसां भितर पुलिसान भितर गायला. सो पुलिसूय बीन लायटली घेयनाय. एंड हांव मागता आमच्या CM कडेन प्लीज सेंड स्ट्रिक्ट मेसेजीस टू ऑल द पुलीस स्टेशन्स. हे भाशेन जर तर असॉल्ट जाले जाल्यार ओगोत येवपाना लोकांगेले हिंगा रायट्स जावपाक. सो प्लीज तुमी हांव मागता एंड आय रियली फायनली आय एप्रिशिएट आ पुलीस टीम वेर्ना पुलीस टीम जितल्यांनी हे आयज कल्प्रिटाक धरून हाडला. आय ऑल्सो थँक आ ऑनरेबल MLA फॉर कॉन्स्टंटली कोऑर्डिनेटिंग विथ द पुलीस. हे लोकल जे भायले येतात जे होलसेल घातलेले आहा न्हू थिंगा भायर रावन पितात. गव्हर्मेंटान हे होलसेलाचेर थोडे एक्शन घेवपाक जाय. भायर पिवंक दिवपाक ते घरा करून पिवपाचें नाल्यार आनी खंय वचपाचें. अशें करून वाटेर पिले ते टायट जाले म्हणटकीर दादागिरी चड जाता तेंचे. ताका सजमना कितें करपाचें. ताका लागून गव्हर्मेंटा लागीं मागता आनी एक्सायज डिपार्टमेंटाक मागता
हे होलसेलांचेर मातशें स्ट्रीक एक्शन घेवपाक लागला. Yes, thank you. You are the local of that village. कोनसुआ वार्ड. एक्चुअली थिंगा बिल्ला क्रॉस जाला आतां कार्निवाल आसलो तेंगेलो आमगे वर्सा 2 पाट कार्निवाल जाता तेंगेलो थिंगा डेली कार्निवाल जाता. Okay. सो पुलिसान थिंगा 1-2 वर्सां पयलें बरें स्ट्रिक्ट एक्शन चलतालें थिंगा. सो थिंगा पिवपा बी दिना आसलोले. आतां ही 2 वर्सां जालीं केन्ना केन्ना पुलीस आपल्या ड्युटी कोताय बट तेंचेर हुंचे प्रेशर येता आनी ते हुंच्यान कितें जाता कांय कोणा. सो थिंगा डेली तेंगेले दादागिरी जाताय. सो हे होलसेला भायल्यान कोण पिताय तांकां थिंगा स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय. थिंगा पिवपा शिरपणा तांकां. हो टायम खंयचो आसलेलो जो इन्सिडेंट जालो तो? हो टायम आमगेलो रातचो बाय 9 o'clock. आनी त्या टायमार एक्चुअली पुलिसान थिंगा सेफ सायड तेमी थिंगा येवन चोवपा जाय. सो तुजे नॉलेजी प्रमाणे ही बारां किंवा जी पळय शॉप्स आसता वायन शॉप्स आसता ती कितल्या पर्यंत ओपन आसता थंय? एक्चुअली तांकां जाय जाल्यार ते 10 बंद कोताय. जाय जाल्यार 10:30 जाता. जाय जाल्यार तेम शटर बंद करून काडोकूय जाता तेंगेलो. मद मद आमकां केन्ना दिश्टी पडटा. बट हांव हुंच होलसेल तो म्हाका नांवूय काडपा नाका. बट तेमी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय. 10 म्हळ्यार 10 बंद जावपा जाय होलसेल. कोणूय जावं तो भायर जावं गोंयकार जावं. युअर डिमांड इज दॅट पुलीस वील डू पेट्रोलिंग थिंगा जावपाकूच जाय. कित्याक तें थिंगा एक सिटीएस जालो आहा. थिंगा मायग्रंट चड जालो आहा. तो वॉर्ड आहा थिंगा वयर. सो थिंगा पुलिसांक गेले चड पोतपोतून थिंगा चॅकींग करपा जाय. आफ्टर स्पेशली एट नायट थिंगा चड दादागिरी जाताय. Yes. थँक्यू. Thank you.